आमगे वर्ल्ड सॉयल डे। हांव पयलीं सुवातेर वातून वाजा आनी मेस्सियान वाजा उपकारी, कित्याक ही जायती वर्सां जालीं आमकां हें मशीन फाव करताय। तांचे वरवीं हे आमकां निवळ करपाक आदार मेळटा जायतो, आनी जायती वर्सां ते फ्री ऑफ कॉस्ट दिता आनी लोकां शेतकारां हेंचो फायदो घेवपाक मागता। जायती पावटी आमी म्हणटा कितें शेतकार म्हणटा कितें जायना हांव शेतकारांक सगल्यांक मागता हे मिशनां फायदो घेवचो, कित्याक जायतो हो आमकां फ्री ऑफ कॉस्ट दिवन जायतीं शेतां लोक आहलो पाट दवरलो तितून बरी केल्या लोकांनी। आनी आतां ही ग्रिनरी दिसता पडो आमकां, हें निवळ केलें तें आतां वांयगण आमगेलें हें सगळें शेत आहा तें आतां वांयगण आतां लायतले हे शेत, हें निवळ केलें तें हालीं 2-5 मशीन घालून तें निवळ केलो आनी 1-5 मशीन घालून मागीर रोपतले। लोकांक जायते कास्ती काडले निवळ करपाक, पूण हितूंतल्यान फळ मेळ्ळ्या पुरो, कित्याक लास्ट इयर आमकां हे पावसांत कांय बी जालें ना, कोणाक कांय बी जालें ना, पावसान काबार जाली। पण हांव समजता हे निवळ केलें करून लोकांक बरें पीक जाता अशें करून। एक व्हडलो दीस एज अ प्रेसिडेंट ऑफ पाली शेतकार असोसिएशनाचो म्हाका दिसलें कितें आज 5 तारीख डिसेंबराची, आनी आमकां कळ्ळें ते भाशेन आज वर्ल्ड डे 2024। आमी चिंतलें की ही वर्ल्ड डे आमी शेतां सगळीं साफ करुया म्हूण, आनी आख्खी शेतां आमी आज साफ केले, कित्याक ही सॉयल न्हू आमची पीक, ही जमणीची पीक म्हण जाल्यार ही माती म्हळ्यार म्हणून जाता आमची आवड। आज आमी घरा कडेन केळ्यो दुसरे फ्रूट रोयताय आनी आमचें जिवीत आमी मुखार वताय। सो आज हांव उलमातां आमच्या युथांक इन्स्टिट्यूट्स एड्युकेशन इन्स्टिट्यूट्स आहाय तेका तेमी आज भुरग्यांक भायर हाडपाक जाय, आनी भुरग्यांक भायर हाडून हो एक वर्ल्ड डे न्हू दाखोवपा जाय आसलो भुरग्यांक, कित्याक हे सॉयली आमी मोग करपाचो। ही सॉयल तरी आमी तेजी तरी परामर्श केली तो आमकां ही ग्रिनरी दिश्टी पडली। आज आमकां गव्हर्मेंट सॉयल टेस्टींग दिता, हें सगळें कित्याक दिता, आमची सॉयल ही माती न्हू बरी उरपा जाय म्हणून। तेच भाशेन आमची कमिटी शेतकार पालितोड्या शेतकार असोसिएशन म्हजे बरोबर आमचो एटर्नी आहा, सगळ्यांनी आमी चिंतलें हें साफ करपाक आनी एक मॅसेज पास करपाक हे युथाक की तुमी जर हे भाशेन केलें की आमची सॉयल ग्रिनरी ही बरी उरतली आनी गोंयां एक सुंदर गोंयां आमकां दिश्टी पडटलें। तेच भाशेन हांव काळजांतान देवोडकर म्हणटा आमचे फार्मर्स क्लब कोर्ताली आमच्या प्रेसिडेंटाक, जो आमचो MLA आहा कोर्ताली गोस्तींचो बाब आंतोनवास, तेणें आमकां सगळी मशिनरी दिली हें सगळें साफ करपाक। आमी सांगलें तेका की आज एक वर्ल्ड सॉयल डे, तो आमकां एक क्लिनींग करपा जाय, तो आमकां एक आज समाजाक दाखोवपा जाय। सो तेणें आमकां ही मशिनरी दिली, त्या बलदेक हांव कोर्ताली फार्मर्स क्लबाक काळजांतान तेच्या मेंबरांक देवोडकर म्हणटा रोवपाकूय ते आमकां तयारी करताय। आनी आतां हें वांयगण आतां आमी रोयतले, आमचो लोक रोयतलो तें वांयगण, सो वांयगणूय मागता हे सॉयली उद्देशी हे मातये उद्देशी बरी पीक जाल्यार पुरो, लोकांक बरी भोलाक जाल्यार पुरो आमी कितें पिकयताय तें खावपाक।